फ्रेंड्स, सगळ्यांक गुड मॉर्निंग. सगळ्यांक देव बरो दीस दिव. सगळी कशी आसा? बरी आसा न्ही? बरीच आसपा जाय. आमी बी बरी आसा. सो आयचे मागे न्यू ब्लॉगान सगळ्यांक वेलकम. सो ही पळय आमची चिरमुली धांवून येयला म्हाजे कडेन. हांव व्हिडिओ करता म्हूण पळयलें न्हू तेणी. सो ताका दिसलें की हांव व्हिडिओ कॉल उलयता म्हणून बापाय कडेन तेज्या. हाय म्हणून बा, हाय म्हण. हाय. सो आतां हाका न्हिदयता, मागीर सगळें काम मागीर क्लियर करता आनी मागीर व्हिडिओन मेळया. तोपर्यंत बाय. सो हाय फ्रेंड्स, सगळ्यांचें जेवण बी जालें. आतां रातची 10:30 जाली. आयज दनपारच्यान म्हाका ब्लॉग करपाक मेळना सुद्दां. हांवें म्हाजें आयज मनू लागना जालें कसलें काम बी करपा सुद्दां. ताका लागून सो तूं म्हणटली न्हू, तुमकां दिसता आसतलें सकाळचो मॉर्निंग ब्लॉग घालता मागीर मदींच गायब जाता, परत आसता तशें डायरेक्ट सांजेर येता. सो कॅमेरा फाटल्यान बी जायतीं कामां आसता, अशीं दाखोवंक शकना आमी आनी दाखोवंक पावना. सो ताका लागून मातशी प्रॉब्लम जाली आयज बी. कित्याक मागीर बाय बरें ना जालें, ताका सकाळीं आयज स्कॉला वचोना तें. सो ताका पोटान दुखता म्हूण रावल्लें तें. मागीर दनपार जाता जाता ताका जोर येयलो. सो मागीर ताका सांजे तागे पप्पान डॉक्टरा कडेन व्हरोन हाडलें. सो फ्रेंड्स, आतां हांव मातशें बरें आसा, म्हाका फकत थंडी जाला. सो ताका लागून हांवें म्हटल्यार ब्लॉग इम्पॉर्टंट न्हू, भुरग्याची कॅर घेवप इम्पॉर्टंट न्हू. आनी ह्या दिसांनी पावस बी खूब पडटा न्हू फ्रेंड्स, ताका लागून भुरग्यांक बी मातशें क्लायमेट चेंज जाता, भुरगीं बी बरी ना जावन पडटा. सो मातशी कॅर घेया तुमी सुद्दां भुरग्यांची. आमी कॅरू घेता, बट जावपाचें आसता तें जाताच न्हू. सो आतां हांव ब्लॉग मागीर सोंपयता. आनी फाल्यां सगळीं आमगे नागपंचमी येवपाची आहा. सो बाय फ्रेंड्स, सगळ्यांक गूड नायट. लायक करा, सबस्क्रायब करा. देव बरी रात दिवं तुमकां. गूड नायट.